माझे नाव सुभाष पांडुरंग सावंत. हांव रावता हांगा सालवादोर दुमून. ओके. हय, एकोशीत चोडणवाडा. हांव म्हाजो वेवसाय टॅक्सी ड्रायव्हर ओके. आनी जायतीं वर्सां आतां हांव हांगासर रावता. पण एक्चुली म्हाजें घर कांयसुवा बाद्यान. हां. पण आतां हांव रावता हांगासर म्हाज्या आजी वाड्यार. आनी जायतीं वर्सां जालीं म्हाका हांगासर. कमीत कमी म्हाका एक 50 एक वर्सां जालीं हांगासर आसा. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे कितें, जेन्ना गोंयान मराठी आनी कोंकणी खातीर जी चळवळ जी चलताली पळय, तेन्ना आलेमान तुळशी उडयल्ले, मिरशे तुळशी उडयल्ले, आमचे फ्लॅग हे घातलेले. तेन्ना हांव हांगासर गोंयान एक शिवसेना हाडपाची म्हणून एक आमकां नकुल नायक म्हणून हेणेन आमकां हे केल्लें, आव्हान केल्लें. आनी आमी गोंयान एक मराठी आनी हेज्या खातीर आमी एक शिवसेना गोंयान हाडुया. आनी 1987 सालान हांवें ती गोंयान म्हाजी पयली शिवसेना शाखा प्रमुख हांव सुभाष सावंत म्हणून. दुसरो म्हाजो एक तो एक्सपायर्ड जालो, तो सूर्यकांत सावंत म्हणून उपाध्यक्ष आसलेलो. ह्या वाड्यार आमी जायते हांवें कामां बी बारीक बारीक अशी केल्ली आसा. आनी आतां थोडी फार हांव मातशी बारीक बारीक कामां करता. आनी एक प्रश्न आसा की आतां सद्याक परिस्थितीन आतां झेडपी कॅम्पेनींग जाली. हय झेडपी कॅम्पेनींगाक संदीप फळावकर फर्स्ट टायम रावता झेडपी. हय आनी सपोर्टींग बाय BJP आनी रोहन खंवटे. रोहन खंवटे. आतां तुमचें कितें, तुमचो कितें व्ह्यू आसा ह्या हाजेर? ना, हेजेर म्हाजो व्ह्यू म्हणजे कितें, संदीप जो साळगांवकर जो आसा न्हू, ही व्यक्ती जी आसा न्हू, एकदम व्यक्ती चांगली व्यक्ती आहा. आनी कितें आसा तेज्या फुड्यान जर कोणी जर काम करूंक विचारूंक गेलो आनी काम करपाक जर गेलो तर तो ना म्हणिना. काम हे शुवर करता. आनी म्हाजें सुद्दां तेणें काम केल्लें आसा. ना म्हणूंक ना, म्हाका रडोवंक ना, कांय ना. मग काम करता म्हटल्यार करता. आनी काम केल्लें आसा. आनी हांव गॅरंटी दिता आतांच की तो एक 1,500 मतांनी तरी निवडून येतलोच. इतली म्हाजी गॅरंटी आहा अशें. पण काम मनीस एकदम चांगलो आसा. आतां ऑपोजिशनूय म्हणटा की तो काय काम करना. ना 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 अपोजिशन म्हणटा तशें कांय ना. आमच्या वाड्यार म्हाजें सुद्दां स्वताचें काम केल्लें आसा. म्हाज्या शेजाऱ्याक कुशीक कचरो हाडून उडयताले, थंय तेणें वावर बांदून दिल्लो आसा म्हाका. हांव तुमकां आतां सुद्दां दाखोवंक शकता. तेणें काम केल्लें आहा. ऑपोजिशनाक एल्ड्रीच म्हणून कोण तर रावला. हय हय. तुम्ही वळखता ताका? कोण? ना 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 हे आमी कोणूच आतां वळखना. बाकी कोण आम आदमी कोण रावल्लो आसा, जे हेका रावल्लो आसा, ते कोण आमी वळखना. म्हणजे ते आतां आमकां म्हणजे काय कितें आसा, इलेक्शन आसा म्हटलें जाल्यार हांगा सगळे धांवन येता. अशें आसा. हे एरियाचे आता कोण कोण कॅन्डिडेट रावला न्हू हय, इलेक्शन, हय, हय. ते इलेक्शनचे पयलीं तुमचे ना केन्नाच आमकां लोकांची दुसरी जी ना, लोकांची आनी केन्ना आमी तांकां पळोवंक सुद्दां आनी आमच्या दारांनी येवंक सुद्दां ना ते. डायरेक्ट इलेक्शन हय, डायरेक्ट इलेक्शनाकूच. आनी हांव ते भोवतेक कोण असे नवे नवे येवता आनी उबे रावता ते फक्त इलेक्शना खातीरूच. आनी तेन्नाच आमकां मत दिया म्हणून येता. आनी ते बी येयनात की तेंचे कोण दुसरे 4-5 जण अशे येता लिफलेटी घेवन. माझे नाव गौतम वळवयकर. हांव सालवादोर गांगोस ह्या वाठारांत रावता. जी आयज संदीपाक जी BJPन जी झेडपीची टिकेट दिल्या त्या बद्दल आमकां भरपूर मनांतल्यान काळजांतल्यान भरपूर खुशी जाल्ली आसा. ज्या टायमाक संदीप 2007 जेन्ना पंचायतीन जो पंच मेंबर सरपंच ह्या हेचेर पंचायती भरपूर टायम तेणें काम केल्लें आसा. आनी त्या टायमाक हांव 2-4 फावटी ताका जेन्ना म्हाजी जी बारीक बारीक कितें कामां आसलेली त्या टायमाक जेन्ना हांव ताका मेळपाक गेल्लो तेन्ना तेणें सांगलें, बाबा तूं आपूण पंचायतीन जर नासलो सुद्दां न्हू जाल्यार तूं पंचायतीन हो स्टॅम्प घे आनी आपल्या घरा कडेन येवन सायन घे. अशी ताणें म्हाजी कामां केल्ली आहा त्या टायमाक एज अ सरपंच आसतना. आनी अशें जे आमच्या वाड्यावयली कोण कोण कितें कितें घेवन वयताले तेजे कडेन त्या टायमाक तेणें अशें आमकां केन्ना अशें हें करूं ना. जाता अशें आपले कडेन कामां आमचे कडल्यान करून आपल्या कडेन दिल्ली आसा. ताका हे फावटी अशें सांगलें, बाबा ते फावटी आमी ह्या वाड्याक आमी जाता इतली लीड दिवन तुका हांगासले आमचे पेनार फ्रांसान कमळ फुलयतले अशें आमी ताका आश्वासन दिल्लें आसा. आनी हेज्या फुडें जे येणारे 2027 जे फुडले एसेंब्ली इलेक्शन आहा जे रोहन सराचे, ताकाय आमी सांगलां फुडल्या फावटी तुका आमी ह्या पर्वरी कशें आनी एकदां भरपूर मतांनी घोशीत करतले म्हणून.
केन्ना तुम्ही म्हणटा की संदीप तुमच्या केन्ना पंचायतीन आसा इतली कामां केला तर अपोजिशन कित्याक म्हणटा की हाका वोट करपाक जायना हो आयलो जाल्यार गांवचो पाड पडटलो असो ZP सादर जालो अशें कित्याक तुमकां दिसता? पळय कशें कितें आसता सगळ्यांचें मत एकूच आसना. सगळ्यांचे एक एक डिफरंट ओपिनियन आसता. पण अशें आमकां एक दिसलें ज्या टायमाक हांवें जेन्ना संदीपा कडेन गेलो जेन्ना आमच्या वाड्याची इतलीं वर्सां कांयच कामां जावना म्हणजे हांवें ऑलरेडी उलयल्लो संदीपा कडेन बाबा तूं ZPक जेन्ना जिखतलो न्हू तेन्ना आमकां एक आमचो ट्रान्सफॉर्मर हांगा जावचो प्लस जी आमची पेवर्स आहा जावपाचे ते पेवर्सा बद्दल तेणें उलयल्लो आहा आनी तेणें म्हाका ऑलरेडी आश्वासन दिल्लें आहा ज्या टायमाक आपूण जिखलो की तुका जी खंयची पेवर्स घालूंक जाय ते ऑलरेडी घालून घे तुज्या थ्रू तूं रावून तें काम करून घे ऑलरेडी म्हाका ताणें आश्वासन दिल्लें आहा आनी अशें करून तेणें म्हाका सांगलेलें आसा तें म्हाकाय मातशी तें आयकून तेजी मातशी मनाच्या कारणान मातशी उमेद जाली जे हांवें ताका सांगलें त्या टायमार तेणें म्हाका सांगलें तें कर म्हणून. तूं शेवटचो प्रश्न तुका दिसता की केन्ना पंचायत लेवलार की कामां केल्यार ZP जाता आनीक बरें कामां करपाक पावतलो? पंचायत टायमार तेणें कामां केल्लीं आसा ना अशें ना जें सांगलेलें कितें न्हू तेणें अशें करून दिल्लें आसा आनी ज्या टायमार ZP जावच्या पयलीं म्हणून म्हाका सांगलां आतां न्हू जे ट्रान्सफॉर्मर जावं जे पेवर्साचें काम तेणें ऑलरेडी जावचें सांगलेलें आहा तितूनसून मातशें अशें दिसता करून दितलो कशें. बरं आज कॅम्पेनिंग जालें गांगोस रिंगण देवळान कितें आसा तुमचें म्हणणें की कशें कितें वारें आसा कितें चल्लां? पळय वारें म्हणजे आमी पयलीं पासून BJP तुमचें नांव पयलीं सांग. दिनेश फडटे उलयता हांव सालवादो दुमून ह्या वार्डाचो तेन्ना आमी पयलीं पासून आतां कितली 35 इयर्स आमी BJP काम केल्लें आसा तशेंच आमी रोहन भाईकूय काम करता आनी आमी ह्यान फुडें सुद्दां करतले आनी संदीप साळगांवकर आमचो मित्र आसा त्या कारणान आमी ताका खुबशे वोटिंगांनी हाडपाक आमी हे करता प्रयत्न करता चालू आहा आमचो कित्याक तेणें खुबशीं कामां बरीं केल्लीं आसा पंचायतीन सुद्दां तेन्ना आमी ताका निवडून हाडपाक प्रयत्न करता. चालू आसा अगेन्स्ट वचपाचें संदीप भाई अगेन्स्ट कितले असले सुद्दां रावला तो काँग्रेसीचेर अगेन्स्ट असलेले आमकां कांय फरक पडना आमी तशी कामां केल्ली आसा आनी सगळ्या लोकांक खबर आसा BJP म्हणजे कितें पळय तें कितले कामां करता पळय आनी कितल्या लोकांची कामां करता ती आमकां खबर आसा आमी ह्यान पयलीं सुद्दां आमी कामां केल्ली आसा खूब मिनिस्टरांक धरून. हांव विश्वनाथ कारेकर उलयतां सालेसान मारेंगडाच्या देवळाच्या समोरून उलयतां आनी त्याच प्रमाणे तुका कितें विचारूंक जाय तें विचारूंक शकतात. संदीप साळगांवकर ZP इलेक्शनाक रावला आतां पर्यंत कॅम्पेनिंग चालू आसा इल्ले एक वीक ऑलमोस्ट उरला एज अ कॅन्डिडेट तुमकां संदीप साळगांवकर कसो दिसता? संदीप साळगांवकर हो जो पळय आतांच आमी ताका वळखना ताका गेल्ल्या म्हाका दिसता आमी 10-20 वर्सां पयलीं वळखता म्हणजे जो पळय आमचो आमदार जावच्या पयलीं ताच्या बरोबर येतालो आमी कॉर्नर मिटिंगे थंय घेताले थंय ताच्या हाच्या आट्टुल्याच्या घरान तेन्नासान वळखता तेन्नासान येता तो संदीप सरपंच जावच्या पयलीं तो ताका आमी वळखता आनी तेजें काम सरपंच जातकूच तेजें काम जें आतां तें वाखाणण्या सारकें खूब काम केलें ताणें तडपडीन सापडेच्या तळमळीन काम केलें ताणें आनी त्याच बरोबर आमकां आतां दिसता म्हाका बेजिकली दिसता सगळ्यांकूच वाड्याकारांक दिसता आमच्या की संदीप तर आयलो ZP तर ह्याच्या पेक्षा सरपंचा पेक्षा बरो काम करतलो रोहन बाबाच्या अंडर आनी अशी आमकां खात्री आसा. एज अ लोकल तुमकां कितें दिसता केन्ना ऑपोजिशन म्हणटा की संदीप हेका वोट करपाक जायना ऑपोजिशनाचे सदीत ना ऑपोजिशनचे सदीत अशेंच आसता की आपुणूच बरो सगळे आसा आप येतले काम येतले हे येतले ते येतले सगळे येतले कामां पुरतें सांगतले परत तांच्यांनी फक्त इलेक्शनाकूच येतले पूण हो कितें आसा सदांच आमच्या बरो भोंवता कोणूय मेलो जावं कोणें आनी केलो येता समजलो तशें आसूंक जाय न्हू नाल्यार तूं आयलो काँग्रेसचो जावं कोणाचो आप आयलो गेलो आमी केन्ना पळोवंकूच ना तो येतलो समजलो आनी आपणाक मत घालतलो आमी कशें मत घालतले ताका ते विचार आमकां पडूंक जाय ताचो मॅनिफेस्टो आमकां पडूंक जाय तरच आमी ताका करतले हें करतले आनी त्याच प्रमाणे ताणें कितें काम केलां बाबा तें पळोवन ताका वोटींग करतले आमी. तुमकां खंयचें दिसता की एज सरपंच आसता खंयचो एक बरो काम केला तेणें तुमच्या वाठारा खातीर? हय ताणें भरपूर काम केलां म्हणजे कितें खबर आतां तुमकां तेज्या उतरान ताणें तुमी आयकलां आसतलें त्याच प्रमाणे हांव सांगूंक सोदतां तुका ताणें पळय ग्रावंड जो ग्रावंडाच्या लेवलाचेर ताणें केलां काम केलां तातूंत पंचायत आमची कशी आशिल्ली सामकी सांगलां ताणें की एक रूम आशिल्लें बसूंक मेळनाशिल्लें क्लार्क आशिल्लो कोणाक बसूंक आशिल्लें तरी ताणें इनिशिएटीव घेवन काम फुडें सरून काम केलें त्याच्या बद्दल आमी साल्वादोर दुमनचे लोक तेजे आभार मानूंक जाय. शेवटचो
प्रश्न तुमकां संदीप साळगांवकर लोकांचे मदीं कसो आसा लायक इतले दीस केन्ना इतले वर्सां केन्ना तो ते पोस्टार आसता लोकांक नॉर्मली केन्ना लोकांक इगो येता पूण मनीस ना ना एज ए तो मनीस एकदम बरो कित्याक सांग इगो असो ताका हांवें केन्ना पळोवंक ना हांव बेडा तरी फकाणां सुद्दां म्हणटा आतां तो पयलीं ताका म्हणटा म्हाजें काम करतलो म्हळ्यार सांग भाऊ तुजें कितें कसलें काम आहा तें आपूण करता असो इगो असो तसो कांय ना ताका कळ्ळें न्ही. तुम्ही पळयतात GNH.